Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. शुक्रार, दुखीचे गूट. 3 ओतूब. सुरवातेची उतरां. जोर तुजें घर सर्वेस्पोर बांदिना, बांदप्यांलो वावर फुंकोट सोरलो. जोर तुजें शार सर्वेस्पोर राखिना, तुगेले चौकीदार निर्फोळी करतात पहारो. स्तोत्र 127 ओळ 1. आमचे जोण एकल्याचें कुटुंब आमी जेजूच्या हातांत घालुया आनी जेजू आमच्या कुटुंबाची बुन्याद म्हूण वळखून घेवन ताच्याच उतराचेर आमचें कुटुंब बांदून हाडूंक ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रिथुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. सोमी जेजू गेत्सेमनी मोळ्यांत आमच्या पातकां पासत रोगोत उमेता आनी बापाची खुशी मानून घेता. देवाचें उतर. भुरगीं म्हळ्यार सर्वेस्पोराची देणी, खुशीचें फळ ताचें वरदान. स्तोत्र 127 ओळ 3. मागणें. भुरगीं देवाचें आमकां देणें म्हूण आमी मानून घेवन देव दिता तीं भुरगीं आमी आपणावन तांकां देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडोवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. पिलाताच्या राजांगणांत सोमी जेजूचेर जेरबोन मारतात. देवाचें उतर. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसांत लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. सुटका अवेस्वर 20 ओळ 12. मागणें. आमची आवय बापूय आमकां बरें तें दिवंक आनी आमचो फुडार बरो जावंक आपल्या जिवितांत जायते त्याग करतात. तांकां आमी मान दिवंक आनी खेरीत भाशेन तांच्या जाणटेपणार आमी तांची काळजी घेवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्या. चवथो गूट. सोमी जेजू खुरीस घेवन कालवार पर्वत चोडटा. देवाचें उतर. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फॉर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजांत खोंचोवन दवर, आनी घरांत विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकयतलोय आनी तांची खबर भोवन भोवन करतलोय. दुसरें समुतीचें पुस्तक अविस्वर 6 ओळ 6 आनी 7. मागणें. आवय बापायनी देवाचो मोग, मागण्याचो मोग, मिसा भेटेचो मोग, पवित्र पुस्तकाचो मोग आपल्या भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो गूट. सगळ्यांक जिवीत दिवचे खातीर सोमी जेजू खुर्सार मरता. देवाचें उतर. पूण तीं उतरां तुमकांय लागू जातात, म्हणटच तुमचे मदले जण एकल्यान आपलो मोग करता तसो आपले पोतिणीचो करचो आनी पोतिणीन आपल्या पोतीक मान दिवचो. एफेसघरांक पत्र अवेस्वर 5 ओळ 30 आनी 3. मागणे. लोगनीक जिवितांत घोव आनी बायलेन एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाक सांगात दिवंक आनी चुकताव तेन्ना एकामेकाक बोगसून आपल्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक वावरूंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लादीन हो सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या, दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा, आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या, आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा, आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मारिये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माये, आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माये, आमचे पासून माग. काकलुतीचे माये, आमचे पासून माग. देव कृपेचे माये, आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माये, आमचे पासून माग. भोव नितोळ माये, आमचे पासत माग. भोव निर्मोळ माये, आमचे पासून माग. भोस्टोव नासलोले माये, आमचे पासत माग. खोत लागूंक नासलोले माये, आमचे पासून माग. मोगाळ माये, आमचे पासून माग. ओजापांचे माये, आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माये, आमचे पासून माग. रचणाराचे माये, आमचे पासून माग. चडवणदाराचे माये, आमचे पासून माग. भोव शाणे आंकवारी, आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी, आमचे पासून माग. ओनून फावो आसलोले आंकवारी, आमचे पासून माग. पोदवेदार आंकवारी, आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी, आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी, आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा, आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा, आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा, आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना, आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना, आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना, आमचे पासून माग. फुटाच्या रोजा, आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी, आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी, आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा, आमचे पासून माग. एकवटाच्या आरका, आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या, आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा, आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी, आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना, आमचे पासून माग. क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या, आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे, आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये, आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये, आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये, आमचे पासून माग. आपोस्तरांचे राणये, आमचे पासून माग. मार्तीरांचे राणये, आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये, आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये, आमचे पासून माग. सोयंबाच्या खोताविणे कोर्ब सांबावलोले राणये, आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेलेले राणये, आमचे पासून माग. हो पवित्र रुजायेचे राणये, आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये, आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, आमकां ओगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले, आमची काकलूत कर. नोमान राणये, काकलुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी भरमासो. आमी पोरदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये, आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता, मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट सोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं, आमेन. शेवटाचे मागणे. आतां तुमी देवाचें भेन धरतात आनी सपूर्णायेन आनी विश्वासीपणान ताची सेवा करतात. नदीचे पोलतोडी आनी इजिप्तांत आसतना तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवांक सोडून दियात आनी सर्वेस्पराची सेवा करात. जोशुआ ओवेस्वर 20:4-14. जेजू, आमचें कुटुंब तूंच राख आनी सांबाळ आनी आमचें कुटुंब सदांच तुका विस्वाशी आसूंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.